हय आमी काही मागण्यो केल्यो की आमची जी म्हादयची केस जी आसा ती सर्वोच्च न्यायालयान सुनावणेक येवपाक जाय तर तेच्या खातीर सरकारान आपूण विशेष प्रयत्न करपाक जाय. त्या शिवाय कशें आसा की एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड जो आसा तो जर दिल्लीचो आसलो जाल्यार तो व्यवस्थीत रित्या तो विशय हाताळूंक शकता आनी सुप्रीम कोर्टा कडेन जेन्ना गरज आसा तेन्ना तो गोंयचें प्रतिनिधित्व करपाक शकता. ती मागणी केली. मागीर एरियल सर्वे त्या पुराय वाठाराची जावची म्हणून आमी मागणी केली आनी आमचे जे केंद्रीय वन पर्यावरण आनी हवामान बदलाचे मंत्री आसा भुपेंद्र यादव तर तेंची भेट जावची आनी तांकां भेट घेवन आमी आमचो विशय जो आसा म्हादयचो जो डॅमिंग आनी डायवर्शनाचो विशय आसा तो मांडचो हेच्या खातीर आमी मागणी केल्लेली आसा आनी सरकारान तेचेर आपूण विचार करता अशें आमकां सांगलेलें आसा. ही मिटींग सीएमा कडेन जाली तुमची? हय सीएमा कडेन. आनी जो WRD मिनिस्टरूय आशिल्लो सुभाष शिरोडकर सो ते आमकां बरें पडलें. सो आमी ताका सगळे आमचे पॉयंट्स मांडल्या मॅडमीन आनी एनवायरमेंट मिनिस्टर सेंट्रल एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन परमिशन घेवन सांगल्या एरियल सर्वे वी वॉन्ट टू विजीट प्लस कर्नाटका CMचो जो रिपीटेड स्टेटमेंट्स एंड मिटींग विथ द PM दॅट भांडुराय तो कंप्लीट करतलो प्रोजेक्ट तेंय CMच्या नोटिसीक हाडून What has been the response of the chief minister? पॉझिटिव्ह. इट्स क्वायट पॉझिटिव्ह. आमी सर आमकां पुलीस प्रोटेक्शन बी आमकां ती विजीट करपाची आसा सायट सो दॅट आमकां जी पळय प्रोफायल आसा तांणी बदलल्या कर्नाटका गव्हर्मेंट ती पळोवपाक लागून तांणी एरियल सर्वे करची. What CM said? Yes, he's He quite agreed to positive. all the demands. So he has agreed to that. Yes, Yes, he is quite this positive. was very positive. आनी आमी ताका अशेंय सांगलां की एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड आसा ताणें एक फिक्स डेट घेवपाची केसीची आनी ती पुराय केस मागीर त्या दिसा जावपाची म्हणजे परतो परतो वचपाचो येवपाचो खर्च जावचो ना आनी मॅटर वील बी सेटल वन्स फॉर ऑल. मी दिलीप नायकाक स्पेशल म्हादय सेला खातीर अपॉइंट केला आतां आमी सांगता ते आनी दिलीप नायकाक म्हादय सेला खातीर स्पेशल अपॉइंट करता. दिलीप नायक ही इज अ इंजिनियर दिलीप नायक मॅडम दिलीप नायकाचे ते सध्या एक्झिस्टींग सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर आसा तर तांकां सरकारान म्हणजे ते आतां रिटायर जाल्ले तर तांकां सरकारान कॉन्ट्रॅक्टाचेर घेतलेले आसा तर तांकां गोंयचे प्रतिनिधित्व करपा खातीर प्रवाह आसूं किंवा ट्रायब्युनल आसूं तर तांकां ती जबाबदारी दिवपाची पूर्ण आनी ती दिली जाल्यार मागीर ते गोंयचें प्रतिनिधित्व करपाक शकता आनी गोंयचो मनीस आमच्यो वेदना ज्यो आसा त्यो मांडूंक शकता. So he has been appointed now? डेजिग्नेटेड टुडे जस्ट नाव तो कॉन्ट्रॅक्टाचेर सध्या आतां पळय ज्या मनशाक अनुभव आसा म्हादयचो अशा मनशाक अपॉइंट करचो आनी ताका अशें डेजिग्नेशन दिवचें किंवा ताका अशें प्रमोशन दिवचें की जो will represent the case when the matter comes with the tribunal or when he has to discuss the matter with the government of Karnataka. So कोणाक अपॉइंट करता it is prerogative of the government. We have also demanded for the aerial survey. But government is ready to do that. Yes, Yes. he has accepted. तुम्ही डेट केन्ना ती बा मागल्या? आता पावसान आमी तरी खंय वतली थंय ना पण केन्ना जावचें बा म्हणून? ऑक्टोबर एंड ऑक्टोबर अशें नेक्स्ट मंथ. Then government is serious on the matter because every time you people are taking a meeting and every time we used to hear the same thing again and again. No, these were not repeated in the past. These are the new points. कळ्ळें एरियल सर्वे बी हे सगळे नवे पॉयंट. Visiting field protection, while visiting to Karnataka, the site of Kunkundi is also a new proposal. The meeting should be, the advocate on record should be told to fix a date for the matter is also a new proposal. Okay, one more thing I would like to know, which are the areas only protections तुम्ही मागला when you want to visit? So Kankundi, Kankundi. and then Bandura. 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 Bandura project. Nursing. Nursing. And CM said when he will go to Delhi, that is the time he will fix our appointment with the central environment minister. Okay, thank you. We is here for it.